माझे नाव प्रवीण शेट. कितें आयज म्हाका 57 वर्सां सोंपोन 58 वर्सां लागता. आयज तूं हांगासर येयलय आमचे कडेन खबर घेवंक म्हाका मातशी चड खोशी भोगता. आनी कोणूच आमकां असलें कांय सांगपाक येयनासलो. मातशें कितें पेपरा वाचता पळय तें आमचे आदीं जाणटे पळय आसले न्हू कितें ते आमी ह्यो 2 आमकां आरी आसल्यो कळ्ळें. आतां मातशें शिकपण आसल्या प्राय तें केलां म्हाजें बार रेस्टॉरंट आहा शिवोले हय. म्हणटकूच आतां कितें आहा हें आमी आदीं पासून करून येयल्ले न्हू कितें म्हणटकूच तें आमच्या जाणट्यांनी सांबाळलें तशें आतां आमी सांबाळूंक जाय हें. आतां जाता कितें जाणा म्हाका मातशें आमच्या घराचेर ओड पडलो आनी आमचें शिकपण येयलें तेन्ना म्हाका मातसो कमी रावचो पडलो. आतां म्हाजे कडेन मनीस आहा मनीस दवरले आनी तांकां हांव फारीक करता कळ्ळें न्हू. मातशें थोडें रिणूय आहा पूण जालें. नुस्तें पाणी खूब मेळटा आनी आतां ह्या दिसांनी मातशें वेपार चड मेळटा पूण पयशे मरे उबे जायना कळ्ळें न्हू. आनी मेन म्हणजे आतां कोणाक जर आपयलो केलो न्हू कितें जाल्यार कोण आतां मरे येवंकूच सोदना. आनी हें मातशें जबाबदारीचें कहें काम. रातचें जागरण बिगरण जाता मरे म्हणजे आतां कितें एकादश जाली की आमकां धरचें पडटा पूण ह्या दिसांनी सदांकालूच वेपार पडटा आमकां कितें. म्हणजे आतां हितून कितें जालां त्यो माडयो बिडयो हाडपाक मातसो देसपेसूय जाता आमी मातशें हें करचें पडटा. आतां पोने बीन आतां पयलीं कितें आसलें आमचें लाकडी पळय आसले ते पोने मरे पिड्ड्यार जाल्या. आतां आमी फायबरचे घेतल्या कळ्ळें न्हू. म्हणटकूच मातशें लाकडी हे बरें आसताले पोनेर. आतां कितें आहा आमचे आतां थोडे कितें सांगता आमचे आतां आमची सासूमाय सुमाय कितें सांगता तुमी म्हणटात हें केलां तें भुरग्यांक म्हणटा आनी नाका तांकां शिकोवनी अशी ती म्हणटा. म्हणजे तांकां मातशें कितें शिकोवनी विकोवनी कळ्ळें. हांव कितें आहा हांव म्हाजें कंटिन्यू चालू दवरला. ते पोन्याक कितें जाता दीक खाड एक आतां हांगासर गावना कळ्ळें न्हू. दीक बीक गावना मागीर ते जाळांक आमकां तो हे बीन काडटले न्हू साल बील हाडटले ताका आगोळ बिगोळ हें जाल्यार मातशें बरें उरता. रंगान मरे तें बरें जायना कळ्ळें न्हू. आतां कितें आमी एक आतां पोन्याक पयलां हांवें झाड पयलां केरये कळ्ळें न्हू. बरें खुटीचें झाड आहा म्हणजे तें आमी एकट्याक हांगासरल्याक सांगलां मडकयच्याक हें काडपाक कळ्ळें न्हू. तें आतां हें जाल्यार करतले. आतां ह्या हारीचे पळय आसता न्हू आमी सगळे एप्रील मे म्हयन्यान सगळे जर रेडी केले तुवें हाडले बिडले मारले बिरले न्हू आतांच तेजेर मातशी जोड. आतां एक मातसो वेपार पडटा बरो तेका एक येता आनी दिवाळे कडेन बीन कळ्ळें न्हू. पूण आतां कितें जाता हितून तें उदीक दोडे बिडे सगळें एक जाता म्हणजे वेपार पिड्ड्यार जाता चडसो म्हणजे प्रेस येयना तेका. आतां कितें एक चड हें पडना. आतां पयर बीन म्हाका सगल्यो 4च वाग्यो पडलेल्यो कळ्ळें न्हू. सुंगटां बारीक आसलीं म्हणजे आमचे आतां कोण कोण आहा तांकां बीन आमी दिता थोडीं. आतां हितून आतां कितें मातशीं सुकयल्लीं पासलीं तें खपयलीं कळ्ळें न्हू. आतां कितें जालां आमी आतां म्हापश्या बिपश्या वयतलोय न्हू कितें बेश्टे 200-300 रुपया खर्च जाता म्हणून आमी हांगासरूच कोणाकूय ती घालून आमी दिता आमचे कोण शेजाऱ्यांक बिजाऱ्यांक. पूण ते मागीर आमकां कितें सजमन हें करता रे कळ्ळें न्हू. आतां कितें आहा आतां आमी आतां जाळां बिळां आतां हांव घेवपाचो आहा परत कळ्ळें न्हू. म्हाका आतां काम केलें म्हाजी 34 वर्सां जालीं 34. तेज्या पयलीं हांव हे मानस बिनस करतालो. ही सालयची हाडली हांवें पावण्याक हाडलेली मानस म्हाजे कडेन आसले. मागीर हेवटेन आमची पोडवाळे आहा ती हाडलेली हांवें 3.5 लाखां पासून हाडलेली पूण जाले रे उबे. आदीं आमचे बापूय बी करताले आमचे आजे बी आं हे तेंच्यांनी कांय ना म्हणल्यार 70-80 वर्सां वयर केल्या हय. तेन्ना ते आमकां तितलें इन्फॉर्मेशन खबर ना कितलें आसलें. आतां कोण कोण लोक भायर भाड्याक बिड्याक दिता रे चलोवंक आमी म्हटल्यार आमची दिना कळ्ळें न्हू. आतां कितें आहा हेजेर मातशें हारीचे हेजेर कितें आमी आतां ते पयलीं पासून केलें आतां वयता थंय सगळे प्लास्टीकच्यो बाटली हे बीन उडोवन लोकांनी सगळी वाट लायल्या. हितून आतां अनुभव म्हणजे कितें जातालें तेन्ना आमकां मातशें शिक्षण मातशें कमी आसलें. फक्त आमी जेयलें खाल्लें पोटभर नुस्तें खाल्लां पळय तितलेंच हरशीं आनीक हें व्हडलें कांय हें ना. हें सोडटा दिसवडो सोडटा आमचो कळ्ळें. म्हणल्यार आतां दुसऱ्याक कोणाकूय जर व्हेलो जायत तेका म्हणल्यार आतां सादारणशें दिवंक जाय न्हू काडून. आतां आमी ताका 800 रुपया दिता जाल्यार राती गेलो जाल्यार ताका नुस्तें पाणी बीन दिता जेवण बिवण आमी दिता कळ्ळें न्हू. नाल्यार मागीर आमी कोणाकूय बाकीचे आहा तांकां व्हरता कळ्ळें न्हू. हय हेजी तयारी म्हणजे आतां वचोन पळय माडयो पोवच्यो पडटा कितें म्हणजे जाता कितें एक मारल्या उपरांत ती भायर काडूंक म्हणजे देसपेस सुबेज जाता. वाट बीट सारकी ना म्हणजे वांकडे तिकडे आहा तेका देसपेस आमकां चड येता कळ्ळें न्हू. म्हणजे आतां कितें आहा एक हेवटेन मया मेळटा हेवटेन सावयर पूण ट्रान्सपोर्टीचें चड जाता. पूण कितें आहा आमी तें घेवन बसना आतां आदी पासून केलां म्हणटकूच आमकां करपाक जाय कळ्ळें न्हू. आमच्या दोनूय हारीचेर आतां हांवें म्हाका मनीस दिले म्हाका मातशें आतां शिकपण आहा. कशी म्हणजे पळय ती आतां तेका कितें बुडेली बिडेली सेपरेट आसता ती बरी खोलायेक मारची पडटा हें करून कळ्ळें न्हू. म्हणजे ते आमचे मनीस आहा कितें भितर ते बुडेली आमचे आहा हय. तेच कोणा कडेन तें आमी बेश्टे पोंद्यार रावन हें करता. एक माडी कांय ना म्हणल्यार 5-6 हात तरी वचोंक जाय भितर त्या हेका पयलींच्या. आतां ते कितें जालां पुरावलां सगलें. पयलीं कशें आसलें जाणां सारकें लेवलाक हेका जासलें. आतां तो सगळो आख्खो चिखल भरला
नाल्यार एक्चुअली तितली घालपाची गरज ना. हय 2-3 हात सुबेज 18 इंचाचो हात. आतां जालां की सगळ्यांचें भरोन येयलां. पळय हें लेवल खंय आसलें तें पळय इतलें आतां तें बलना म्हणून ती हें करची पडटा. कळ्ळें न्हू. मदीं मदीं कितें जाता लोड जर येयलो न्हू जाल्यार ती हें जावन चल्ली मोडटा बिडटा. पळय मानशेचे सुंगटांक मातशी रूच सुबेज आसता. कळ्ळें. आतां ही शेतां बितां करताले न्हू आमी ही शेतां करताले न्हू भितर ती नण्णी बिण्णी उडयली पावलट पडटाली भितर. आतां तितून तें सुंगाट जावप मानशेन. कळ्ळें न्हू. आतां कितें जालां लोकांनी शेतां सांडल्या. कित्याक हे मानायचो दिसवड वाडला मरे ती लोकांनी आतां शेतां बितां थोड्यांनी सांडल्या. पूण आमी करता शेतां. कळ्ळें न्हू. म्हणजे हितून कितें आसा चड रूच म्हणजे तुका मानशेच्या हेका चड हें. हय मानशेच्या हेका. आतां ह्यो आमचे आदी पासून आहा न्हू. आतां कोण कोण आमचे कडेन मागतालो हांव म्हटलें दिना बाबा. आमी दिना कोण कोण सांगता अमके दिता कित्याक आमकां व्हडलें हें ना. चड फारीक करचें पडना आमकां गोवोरमेंटाक. 1-2-3 हजार रुपया वर्सा तेन्नाचें म्हणून आहा तें. आतां 10 लाख पासून तेच पासून एकटो कोण येयल्लो मयडेचो तुमी दितात काय म्हणून. हांवें आमचे भयणीक तेका सासूमांक दिता ती म्हणल्यार दिवं नाका आदी पासून आहा तें सांबाळा. हय हय हय. हय पळय कितें आहा हें आतां हाय टायड पळय आसता न्हू. हाय टायड एकादश जाली न्हू आमी जावं धरून कोमेस म्हणजे तेका कितें आहा तेका पळय आमी मान आसता पळय न्हू तेका ती केलकी करून तेका ती घालून भितर घालचें पडटा. हय ती मागीर 2-3 वरांनी मागीर तें हें जाता. कळ्ळें न्हू. हय म्हणजे पोंद्यार बिंद्यार रावन सारकें जागरणाक सारकें नाका शेवट जाता. हय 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 हय. आतां मानशेच्या हेका चडशें हें जायना पूण मानशेनूय तसो फायदो आहा. पूण चड रूच मातशी मानशेच्या हेका. आतां जाळांक बिळांक पळय कुल्ली बिल्ली पडटा पळय ती मातशी बरी. आख्खें सगळें आतां प्लास्टीकचें कितें कितें उडोवन सगळें लोकांनी वाट लायिल्ली आसा. हेजेर एकादश जाली की हाय टायड भरती सुबेज पावरफूल. कळ्ळें न्हू. तूं आतां हेजेर पळयतलो सगळो हेजेर टायमींग बी लागता त्याच प्रमाणे हें जाता तें. भुरगें म्हणटा पळय व्हडलें पळय चेडूं आहा म्हाजें तें सद्या शिकता. कळ्ळें. तें मातशें केल्लें हेजें आमचें म्हणून तें मातशें हें सुबेज मागतात. हय कॅप्टन पोर्टान हें केल्लें रे आमी मातशें हें सुबेज मागता. तेका पळय आमी खोंटा हेका बीन सांगलें ना जावपाचें आहा. कळ्ळें न्हू. ना ती म्हणटा नाका तेंची हें तेंकां तें नाका म्हणटा तांकां खंय तरी शिकोवन हें करुनी. आतां आमी पळय ना रावन रावन फक्त पोटभर खाल्लें आनी कितें तशें जाल्या भानगडी. आनी आतां चडशे भुरग्यांक तो सगळें कॉम्प्युटर आनी तसलें म्हणटा. हें कामां कोण करूंक सोदिना. आमी आतां कितें केलां आमचे पोने बिने सगळे वयर व्हरोन बांदल्या. नाल्यार हरशीं हांगासरूच आसतालें म्हणजे कोणी बेश्टे येतात हें बीन करतात मरे कोण बेश्टे हेका बीन वयता कोण सोडून घातलो ते एकदां कोणें सोडून घातलेलो म्हणजे आमी ते पोने आमचे वयर बांदता. दीक बीक काडून हेका मारूं काडटा लाकडी पळय दवरून तांकां दीक बीक मातसो खर्च जाता पूण आमकां ह्या दिसांनी हें जाता देवाच्या नांवार हें जाता. हय हय हय. ना ना नुस्त्याचेर खूब हें आसा. काम कसलें आसूं आपणें आपणें लिमीट आपली सांबाळूंक जायी. हय हय हय. आमी आतां सगळें नुस्त्याचे घरदार पासून हें केलां. हय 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 हय. ना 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 पळय कितें आहा आपणें आपलो कंट्रोल करूंक जावो. नुस्त्याचो फायदो खूब आहा फक्त मातशें एकदांच मातशें पयशे आनी जागरण मातशें करचें पडटा इतलेंच. हय हें जाता. हय हय हय. जाय आमी आतां कितें आहा आमचो पयलीं पळय आसलो जाणटो बीन ते इंटाले हातीन काडटाले. हय हय खूब तेंप वयतालो. हें आमचें पळय आतां आसलें न्हू तेजें फक्त वयलें बाकीचें पळय तें आमी भायलें घेताले कितें आनी तें काडून आतां जॉयंट मारताले आमी हें करून घेताले मनीस हाडून. तो आमचो पळय आसलो न्हू भितर आमचें पळय आतां वयर घर आसलें तितून व्हडलो दांड्या लागून तो आयज इल्लें फाल्यां इल्लें परवां इल्लें कितें लांब आमचें आसता 10-12 हात पासून आसता. हय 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 हय. मानशेचें हेजें कमी. हय म्हणजे ती हायटी प्रमाणे आसता आनी ह्या पार तुका खंयच्या हाका पडटा जर हय मातशें वळटण कसो बीन आसलो न्हू थंय मातसो फोर्स मेळटा. आतां ती आमच्या हारीक येपार बरो पडटा. हय नीट पावरफूल आसता नीट. ही हाय टायड पळय हें जाता न्हू जरगती तेन्ना सारको भयंकर तुजे कडेन हें जावपाचें ना. हय हय तितून तें वयर कांय कळना पोनाक चड हें जाता आनी तो आखो हें जाता भोंवताडो जाता हाचर. हय तें मातशें सांबाळचें पडटा. आतां हिका आमचें ह्या हारीक चड हें जायना. ती पळय आमच्या तिका येपार पडटा बरो. आतां पावरफूल हें आसता झोत मारता ती. पळय तशें पडलें म्हणजे लूच हें बीन लागलें न्हू चुकोन पडप हय केन्ना तोंडाकूय पडटा म्हणजे चुकोन तें लुचोंक लागलें आपणान नाल्यार हेका चडशें तुका हें पडना. हेका कितें आहा चडशें तुका बारीक खर्चाण्यो हें बीन तशें धाकटेल्यो फोव
पडल्या हय चणकूल पडला तामोशी पडला बाणोशी पडल्या तेजें ना मातशें ल्हान खेळ म्हणजे लुचक लागल्या उपरांत कळ्ळें न्हू ते चुकोवन पडप हय जे लुचक लागल्या उपरांत हय पळय आमी आतां कितें करता आमचो टायम आसता न्हू आमी जेयले खाल्ले आमकां आतां हें आसता आयज हें जालें फाल्यां वर फुडें हें वयता आतां आमी गेले तें जाळ धरलें कितें मागीर आमी येवन मातशें न्हिदता आनी मागीर तो टायम जालो म्हणटकीर हेजेर हें लागता तें आमी तें काडप मागीर तें आमी हाडटा हितून वतून मागीर हांगा हाडून तें साफ करता जाळ 2-3 वरां हय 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 जागरण म्हणजे पयलीं हितून सारको रावचो पडटा चिंतिना तुवें कांय हें करूंक गावना हय तें मागीर काडटा बिडटा हांव मातशें आतां काडटा आतां म्हाका मातशें दोळ्यांक लागून हें जाता म्हाका आतां कोण थंय आपयता म्हणल्यार हांव वचना तर म्हणजे मातशें त्रास जाता आमचें हांवूच काडटा राव हय हय भायले हाडलेलें कितें आहा पळय सगळे दीस पूण तें काम करूंक जायना आतांचें तेका हाडलेलें 1000-1500 दिवंक जावो तें सगळो वगत काम करूंक जायना हय कळ्ळें आतां हालता पूण त्यो मागीर तेकाच कितें जातीचे मदीं सारकी मनीस तांकां काडून तें हें करचें पडटा एकदां जाली गट की उरली गट मागीर ती वर्सा वर्सा बदलची पडटा ह्या आदी आमच्या जाणटेपणा पयलीं कितें करी बेश्टे मानी बिनी घालून हें करी हय हय आतां भितर बोगस खूब जाणांनी केल्या हेवटेन सुद्दां हे सायडीक आतां लोकांनी बेश्टेच चोरी हें केल्या आमचें तशें ना आमकां आदी कॅप्टन पोर्टानसून दिल्लें आहा हय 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 माडी घाली आतां मानीचें हें घाली आतां माडी बरी हय ना भरपूर खोल आहा हय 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 भयंकर पावरफूल आहा तेका तसलोच तो मनीस आहा तो बुडेली आसता सेपरेट तेका घेवन हें करचें पडटा आमी आतां हें आमच्या कडेन कोण तांकां आमी थंय डायरेक्ट पयलीं हें करूंक दिना फक्त तेका वांगडा व्हरता मातशें हें करून दामून पेज घालूंक बिलूंक तितलेंच हेका जालें बाकीचें तेका पयलीं सांगिना मातसो थोडो तें वचोंक जावो न्हू हय आतां दिपवणेक गेल्यार आमकां बरें मेळटा हें हय दिपवणी जेका नुस्तें पयलीं कितें आहा पयलीं माडयो मारच्यो पडटा न्हू कितें वचोन तेका दाखयलें सगळें हें केलें आमी सगळें हाडून दवरचें पडटा रेडी कितें तेका मनीस जाय कितें आनी त्यो मारप आसता आतां त्यो मारल्यो न्हू कितें तो बुडेली बिडी तांकां बीन घेवन आमी सगळे जाण तयारी करून त्यो मारच्यो पडटा आनी मागीर कितें आमी चडशी एकादश जाली न्हू की मागीर आयटायट तेन्ना आमी जाळां धरूंक स्टार्ट करता हय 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 आतां कितें ह्या दिसांनी डेली पासून हें केलें जाल्यार पडटा पूण मातशें कोयर बी बेस पडटा चडशी तूं आतां पयशे हय पळय सगळें आमच्या एका आतां फाटल्या वटेन जाळ फुटलें सगळ्यो प्लास्टीकच्यो बाटल्यो आनी कितें कितें सगळें जाता तूं आतां मातसो लेट पण तुका दाखयच नासलो नाल्यार हें करून आतां कोण कोण आमची व्हरता ती माडांक घालूंक ती लुस्को बिस्को आसता पळय त्यो कोणी माडांक बिडांक घालतात व्हरोन प्लास्टीकचेर आमी काडटा मागीर उलपायता ती गाडयेर दिता खूब जालां रे सगळें काडटा काडटा आनी भायर उडयता चडूच हें जालां आतां करूंक जाय चालू दवरूंक जाय तें चालू दवरूंक पूण जालां कितें भानगडी बायल म्हणटा आनी भुरग्यांक नाका म्हणटा ती हें नाका तांकां शिकोवनी अशें सांगता कितें करतले आतां तें पळय सगळ्यांक मातशें हें करून दवरूंक जाय न्हू तें पूण जाता कितें ह्यो आतां आमी आतां धंदो घेवन बसले काय आतां भायर कामां धंद्यांक बिंद्यांक आनी तुका आनी वचोंक गावना परती ती जाळां सावंक जाय सुकोवंक जाय हें करूंक आनी थंयच उरता आमी हय सद्या म्हाजे कडेन जायसर हांव करतलो आमी हय म्हाज्या मनान तशें आहा आतां कितें आहा वर्सा वर्स आमकां हें पासून दिता बॉक्सा हेजे बीन आमकां हें मेळटा पयशे बिशे म्हटल्यार हांवें तें घेवंक ना आतां ती फक्त आयज बॉक्सां आहा पळय ती हांवें घेतली न्ही कळ्ळें न्हू आतां पयशे मेळटा पूण मागीर भरूंक जायना ती आमची बायल बी म्हणटा नाका हें नाका म्हणटा कोणाय कडलें घेवन आमी हें करुया हय हय आमी खूब खोशी हय हांवें टी व्ही फ्रीज हें बी हितूनच घेतल्या मरे आतां भावाक पासून गाडी घेवन दिल्या ह्याच हितून थोडें फारीक करूंक हय आसा आसा हय मातशें जागरण करचें पडटा हय जागरण करचें पडटा हें जाता लुकसाण ना आमकां